देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक. जेजू कफरनहूम भितर सरता आसतना एक शतपती जेजूक सोदून येता. आनी शतपती तो अधिकारी जावन आसलो, पूण तो जुदेव न्हय, अन्य जातीचो. पूण जेजू लागीं तो येता कित्याक म्हळ्यार तो वय जांच्याकी वयच म्हणून तो चिंता. तो पातयेता, तो धनी, तो सोमी, ताच्या उतरां थंय तितलें बोळ आसा म्हणून तो पातयेणी दवरून जेजू लागीं येता आनी तो म्हणटा, "म्हजो साकोर आर मारून थंयसर कठीण वळवळून आसा, म्हज्यान सोंसूंक जायना सोम्या" म्हणून जेजू लागीं तो येता आनी जेजू म्हणटा, "या, तर घरा या." ताका गूण करता म्हणटा. पूण तो म्हणटा, "सोम्या, तूं म्हज्या घरा भितर येवंक हांव योग्य न्हय" म्हणून तो ताका सतक सोंचे आमी पळयता. एक अधिकारी, शतपती तो आनी तो म्हणटा ताच्या अधीन जायते सैनीक आसात. एकल्याक ये म्हणटाना ते येतात, वच म्हणटाना वेतात. तसलो अधिकार ताका आसा. पूण तो म्हणटा, "जेजू, तूं जर तर एक उतार सांगशी जाल्यार म्हजो साकोर बरो जाता." म्हळ्यार तुज्या उतरांतय अधिकार आसा. तुज्या उतरांत ते ती सकत आसा, गुणगची सकत आसा. तुका हर एक साध्य आसा म्हणून तो थंयसर उक्त्यान परगट करता. मात्र न्हय ताचें किरकोळपण म्हळ्यार जेजू मुखार रावंक समेत तो योग्य न्हय. जेजू ताच्या घरा भितर येवंक समेत तो योग्य न्हय म्हणून आपणाकच तो खालतो करता. वय भाव भयणीनो, हातूंत आमकां कितें शिकूं येता? आज आमी कोणी योग्य न्हय जाल्यार जेजू क्रिस्त आमकां सोदून आयला. तो शतपती सोदून गेलो, पूण आमी सोदून वचूना. मगर जेजू क्रिस्त आमकां सोदून आयला. कित्या पासो तो? आमकां पाताक म्हणल्यार त्या कोड्याच्या पिडेतावन आर मारल्या वेळार थंयसर आमकां सोडोंक म्हणून जेजू क्रिस्त आयलो. ताच्या उतराद्वारे आमकां ताणें सोडयलां. ताची शुभ वार्ता आमी स्विकार करचें म्हणून जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारी आयलो. मात्र न्हय, ताणें त्या क्रुसार आपणा सत्तो प्राण त्याग केलो. ताच्या कुडींत आमची पातकां ताणें स्विकार केलीं आनी आम्हा सर्वांनी बाचाव जायचे म्हणून तो मरण स्विकार करून पुनर्जिवंत जावन आमच्या भितर निवास करूंक तो आशेता. तर ताका आमी स्विकार करीचे जाल्यार कितें हांवें करीचें? हांवें खालतें जायचें. सोम्या, हांव योग्य न्हय बापा. वय, कित्याक आमी पातकी जावन आसांव. जेजू मुखार रावंक समेत आमी योग्यता ना आमकां. हांगासर जेजू ह्या एक शतपतीचो भावार्थ मेस्वाता. आज आमी मेस्वाजे जाल्यार जेजूक ताचे थंय भावार्थ दवरीचे. ताच्या उतरां थंय भावार्थ दवरीचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा भाव भयणीनो. हांगासर आमकां स्पश्ट रितीन तो सांगता. अब्राम, इजाक आनी जाकोब थंयसर आसतना जायतो लोक सर्गींच्या जेवणात येवन बसतले म्हळ्यार हर एकल्यांक ह्या आपोवणें आसा. हांगासर जात कात ना, मगर हर एकल्यांक जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्या. हर एकल्याक बाचावी आसा, सस्नीक जिवीत आसा आनी ह्या संवसारांत खंयचेंय नांव ना. जेजू क्रिस्ताचें नांव सोडून दुसऱ्या खंयच्याय नांवा वरवीं सस्नीक जिवीत ना आनी तें नांव जावन आसा जेजू आमच्या सोडवणेचें नांव. कित्याक जेजू आयलो आपल्या हर एका परचेक आपल्या पातकांत हांव सोडोवन सस्नीक जिवीत दिवच्याक. आमेन.